कालूच आमची 15 दिसाची असेंब्ली एंड जाल्या आणि आयज त्या निमतान जे आमचे गव्हर्मेंटान अंडर द लिडरशिप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत त्याच प्रमाणे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष श्री दामोदर नाईक आयज मेन जो विषय आसा जी आमचे गव्हर्मेंटान हे असेंब्ली भितर टोटल 15 बिलां पास केल्ली आसा आणि हेजे भितर अशी 15 बिलां जी पास जाल्लेली आसा जी आमची गोंयकारांच्या हिताक लागून आसा जी हेजे भितर बदल जावपाची गरज आसलेली आणि तेज्या लागून आयज ही 15 बिल तेजे भितर सगळी हांव बिलां वाचपाक वचना टोटल 15 बिलां आसा एकूच बिल जे आसा ते आमचे युनिव्हर्सिटी बिल जे सिलेक्ट कमिटीक धाडलेले आसा बाकीची सगळी बिलां आमची पास जाल्लेली आसा हेजेर उलयतना आसतना हांव खरेंच परत एकदा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक धन्यवाद म्हणटा कित्याक एक आमचे गोंयकारांक आख्ख्या गोंयकारांक येदो व्हडलो रिलीफ मेळ्ळो आसा आयज जेन्ना हांव तांकां मेळपाक वयता ते लोक म्हाजे कडेन येता आयज सुद्दां जाल्यार जो तेंच्या चेहऱ्याचेर हांसलो येवपाक लागलो आसा कित्याक हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळयता आयज जे बिल गव्हर्मेंटान हाडले गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट बिल जे पास जाले 1 तारखेक ऑगस्टाचे 1 तारखेक आमी पास केले असेंब्लीत हे बिल पास जाले उपरांत आनी हो आतां इम्प्लिमेंटेशन हेजे 15 दिसां भितर जावपाचें आसा हे इम्प्लिमेंटेशन जाल्या भितर म्हाका दिसता आख्ख्या गोंया भितर जे अपप्रचार जे करता पळय ते म्हाका दिसता फक्त हो भयान जसो आमच्या अध्यक्षान सांगलेले आसा हो भयान कित्याक आयज गव्हर्मेंटाचे एक बरेचे बरे डिसिजन आनी हे तुमकां मुद्दम सांगता हे चडांत चड म्हाज्या मुरगांवा भितर हे जे आमचे लोक रावता पळय ते सगळे गव्हर्मेंट लँडाचेर रावता 90% जी आसता ते गव्हर्मेंट लँडाचेर रावता हे लोक थंयसर येवन स्थानीक जाल्लेले आसा आतां न्हू हे पयलीं सारके तांकां आतां थंय रावन ऑलमोस्ट म्हाका दिसता थोड्या लोकांक 100 वर्सां क्रॉस जाली जशी हरबर बीन आसा तांकां 100 वर्सां क्रॉस जाल्ली आसा सड्याचे लोक जे रावता तांकां ऑलमोस्ट 70-80 वर्सां क्रॉस जाल्ली आसा सो हे आतांचे लोक न्ही पयलींसून लोक थंय रावपाक येयलेले आसा आमच्या मुरगांवांत आनी जी सड्याचेर म्हणटा बोगदा म्हणटा जेटी म्हणटा आनी तशेंच बायणां हेजे भितर पळोवपाक गेले जाल्यार तुका बोगद्यार सड्याचेर हे 100% जेटीचेर 100% आमच्यांनी हरबर हे 100% आमचे गोंयकार लोक आसात हेज्या भितरचे 90% हे जे लँड जी आसा ती गव्हर्मेंट लँड आसा आनी बाकीची प्रायवेट म्हणटा ती लँडूच ना आमच्या मुर्मगांवां ती थोडी कितें उरला ती लोकांची घरां आसा ती आनी बाकीची आसा ती एमपीटीची बिल्डिंग्यो त्यो तर आमच्या गव्हर्मेंटाच्या भितर येना पण हेजो फायदो आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांक जातलो हेच्या भितर कांय ना म्हटल्यार 5000 घरां आसा आमची मुरगांवांत जी गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा तेज्या भितरली कांय ना म्हटल्यार ऑलमोस्ट 4200 ते 4500 जी आसा ती घरां आमची गोंयकारांची घरां आसा आनी उरलेले थोडे जे आमचे पयलींचे भाव जे महाराष्ट्रांतसून येवन कर्नाटकांतसून येवन जे स्थानीक जाल्लेले आसा आतां हे पयलीं तेज्या लागून तुमकां मुद्दाम सांगता गव्हर्मेंटानी डेट दिला जशें आमच्या अध्यक्षान सांगलें फेब्रुवारी 28 फेब्रुवारी 2014 म्हळ्यार तेज्या पयलींची जी घरां आसा आनी तेज्या पयलींची ताका 15 वर्साची रेजिडन्स सर्टिफिकेट जाय म्हळ्यार ती 15 वर्सां आनी आतांची 15 वर्सां म्हळ्यार 30 वर्साची मागता व जो 30 वर्सां जी घरां आसा तांकां तें रेग्युलरायजेशन मेळटलें अशें न्हू कितें आतां कोणेन बांदिल्ली घरां मेळटा अशें ना ही पयलींची घरां जेंच्यांनी थंयसर येवन रावलेली आसा आनी आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा एक मनशाक एक घर एक घरा भितर जेन्ना तो वयता आनी घरान ताका जें सूख मेळटा आनी ते आयज सदांच ती तलवार तिच्या तकलेचेर लांबयलेली आसतली केन्ना बाबा हे जाता आयज आमी तुमी पळयता हायकोर्टान जे डिसिजन दिल्लेलें आसा बाकीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्टान दिल्लेले आसा आनी तेज्या लागून कितलींशीं घरां लोकांची मोडपाक नोटिसीस धाडलेली आसा शॉपां जी आसा तेंच्या नोटिसीस धाडलेली आसा सो हे जर प्रोटेक्ट कोण करतलो हे प्रोटेक्ट आमच्या गव्हर्मेंटान हो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आनी आय रियली सल्यूट आवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कित्याक तेणें जे डिसिजन घेतले आख्या कॅबिनेटान जे डिसिजन घेतले जो पार्टीचो तांकां बॅकअप मेळ्ळो अध्यक्षाचो बॅकअप मेळ्ळो आनी तेज्या प्रमाणे आयज हे बिल पास जाल्लेलो आसा आनी हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आसा तो आमकां गोंयकारांक मेळटलो अशेंच न्हू कितें म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीक हेजो बेनिफीट आख्ख्या गोंया भितर मेळटलो आतां तुमकां अध्यक्षान सगळीं नांवां वाचून दाखयलेली आसा अशी बाकीची कितलीशी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा थंयसर मॅक्सिमम बेनिफीट हो गोंयकारांक जातलो हे जे अपप्रचार करतात ते थोडे लोक असतात ते आसून एक 5% असतले पण ते आताचे न्हू ते पयलींसून येवन रावलेले आसा
ही जी रेजिडन्स सर्टिफिकेट आसा ती 30 वर्सांची आमकां जाय पडटली. सो अशें आमी म्हणूंक शकना. सो हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आसा तो आमच्या गोंयकारांक जातलो. त्याच प्रमाणे अनेक बिल आमी पास केलेले आसा, नोटिफाय केलेले आसा. तेजे भितर जे हाऊस टॅक्स आसा, आयज व्हडली फॅमिली आसा, तेच्या बापायन घर बांदलेलें आसा, तेजे 3 भुरगे आसा, आयज ते 3 भुरग्याचे सेपरेट रूम आसा, बस हाऊस टॅक्स एकूच आसा. सो हेच्या लागून तेंच्या फॅमिली भितर प्रॉब्लेम जातालो. नळाचें कनेक्शन एकूच आसलेलें, लायटीचें कनेक्शन एकूच आसलेलें. आयज गव्हर्मेंटान एक न्यू कायदो काडलेलो आसा की बाबा तिनूय जर भाव सेपरेट हाऊस टॅक्स मागता जाल्यार तिगांयकूय बायफोकेशन करून सेपरेट तिनूय भावांक सेपरेट हाऊस टॅक्स दिवपाचें. हो सुद्दां फायनलायज जालेलो. हेजे वरसून कितलो रिलॅक्सेशन मेळटलो ह्या फॅमिली, नाल्यार सदांच तेंच्या भितर झगडी चालू आसतली. आयज हाऊस टॅक्स तेंकां सेपरेट मेळटा, वॉटर कनेक्शन सेपरेट मेळटा, इलेक्ट्रिसिटी सेपरेट मेळटा. सो टोटल बायफोकेशन तेंचे जाल्लेलें करून घेवपाक मेळटा. त्याच प्रमाणे त्या घराचे एक भाव जर तांकां आडयता, रिपेरिंग करपाक दिना, एनओसी करपाक दिना, आतां तेजो कांयच गरज ना. आतां डायरेक्ट तेंच्यांनी एप्लिकेशन करपाचें म्युन्सिपालिटीन चीफ ऑफिसरा कडेन आनी 3 दिसां भितर तांकां परमिशन मेळटलें बाबा घर रिपेर करपाक. आनी जर 3 दिसां भितर तांकां परमिशन दिवना, रिपेरिंग परमिशन, जाल्यार इट इज एज्युम्ड दॅट परमिशन इज बीन ग्रांटेड. म्हळ्यार ताका मेळना सुद्दां जाल्यार दिना सुद्दां जाल्यार चीफ ऑफिसर म्युन्सिपालिटीन दिवना जाल्यार इट इज एज्युम्ड दॅट बाबा ताका परमिशन दिल्लेलें आसा, ताका घर बांदपाक कोणूच आडोवंक शकना. असो गव्हर्मेंटान कायदो काडलेलो आसा. आनी हो आमच्या बारीक समाजाक, बहुजन समाजाक हेंकां तो हेजो चडांत चड फायदो जातलो. जे ऑपोजीट जे आसा ते प्रचार करपाक लागले तांकां भंय जाल्लो आसा. हो जर इम्प्लिमेंट जालो हेजो बेनिफीट आख्ख्या लाखाच्या लोकांक हेजो मेळटलो. आनी तेज्या लागून फुडल्या येता त्या इलेक्शनाक तांकां खंय तरी भंय जातलो की हे लोक सदांच बहुजनाचे समाजाचे लोक आसात ते भारतीय जनता पार्टी बरोबर रावतले. सो ह्या भयाक लागून हे अपप्रचार करपाक लागलेलो आसा. सो हांव मागता सगळ्या आख्खे गोंयकारांक भारतीय जनता पार्टी आनी आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हो सदांच बहुजन समाजाच्या बरोबर आसतलो आनी बारीक समाजा बरोबर सदांच उरतलो. Good